करया जेजू सोमियाक नमन करया देवा बापाक आराधन करया जेजू सोमियाक नमन करया पवित्र आत्म्या आमी नावाडया पवित्र आत्म्याक आमी नावाडया त्रिएक देवाक हसून वाकणया त्रिएक देवाक हसून वाकणया देवा बापाक आराधन करया जेजू सोमियाक नमन करया देवा बापाक आराधन करया जेजू सोमियाक नमन करया वय मगळ बाबान आणि बहिणींनो आमचो देव त्रिएक देव एक देव आणि त्या देवातय तेग जण आणि ते तेगी देव हो मिस्तेर देवानच आमकां उगडापो केला आणि देव खंयच्या रितीन आसा म्हणलें तें आमकां समजोंक जायनासलेल्या त्या वक्ता देव आणि ताचे सैंब कसले म्हणून देवानच आमकां उगडापें केलां आणि आज तेंच उगडापण भावार्थान आमी स्वीकार करन आमच्या त्रिएक देवाक अर्घां दिवंक वंदोवंक ताची स्तुती गावंक ताका नामान करूंक आणि अशें ताचें आराधन करूंक आमी हांगासर आयल्या तर मगाळ भावांनो आणि भयणींनो आमच्या देवान आमकां मोगान रचलां आमच्या देवान ताचो मोग आमचे तें वांटून घेवचे खातीर आमकां रचलां आमच्या देवान ताचो संतोष आमकां दिवचे खातीर रचलां आणि अखेरीक आमच्या बापान एक दीस आमी ह्या संवसारांत उतराल्या उपरांत ताचे सोबें ससनाक जिये म्हणल्या खातीर आमकां रचलां तर मगाळ बाबांनो आनी भयणींनो हें आराधन आज आमी करता आसतना त्या देवा बापाक आमी आराधन दिता आसतना देव बाप आमचो मोगाळ बापय जावन आमकां ताच्या भुरग्यांक कितें गरज आसा तें सगळें फावो करून दी आमकां सकत दिवं दी आमकां बळ दिवं दी आमकां भलायकी दिवं दी आमच्या जिणे पयणार ताचो सांगात आमकां दिवं दी आमच्या कश्टां नश्टांत आमकां झुजोंक गरज आसची सामर्थ्य तो दिवं दी आणि अखेरीक हें पैण ताचे कुशे प्रमाणे बापाचे कुशे प्रमाणे तें संपल्या उपरांत त्या सर्गीच्या राजान ताचे सोबें आमी निरंतरी ती महिमा भोगोवंक तो आनंद भोगोवंक आमकां गरज आसची सगळी कृपा तो दिवं दी म्हणून हें आराधन करता आसतना आमी मागया देवा बापाक आमी मान करया जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया देवा बापाक आमी मान करया जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया पवित्र आत्म्या आमी गाजोया पवित्र आत्म्या आमी गाजोया त्रिएक देवाचो मोग करया त्रिएक देवाचो मोग करया देवा बापाक आमी मान करया जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया देवा बापाक आमी मान करया जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमच्या जेजू क्रिस्तातान
उगडाप जाल्ल्या त्या मोगा विशांत सांत पाऊल रोमांगरांक बरोवन अशें म्हणटा, 5वो अवस्वर 8वी वळ. आमी पातकी आसल्यां तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. आमी पातकी आसतनाच मोगाळ भावान आनी भयणींनो, ह्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमचे खातीर ताचो जीव दिलो. एका पातक्या खातीर, उपकाराक पडनासलेल्या एका मनशा खातीर, दुख्ख येतल्या एका मनशा खातीर, मोस करच्या एका मनशा खातीर कोण जीव दिता. जीव दिवचे सोडया इल्लोसो वेळ सयत ताच्या लागीं उलोवंक कोण कुशी व्हरता, कोणी कुशी व्हरिना. न्ही आमकां दूख दितल्या मनशांक आमी जाता तितलें आमी आडायता. ती हेणे वेता आसतना आमी तेणे वेता. हें आमी करचें तें सामान्य सहज जावन, कित्याक म्हळ्यार त्या मनशा विशान आमकां राग आसा, त्या मनशा लागीं उलोवंक आमकां नाका. पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो, पळया, आमी पातकी म्हणल्यार त्या जाग्यार आसतनाच, ताका दुख्ख येयलेलें जावन आसतनाच, ताच्या तावन पयस पावलेलें आसतनाच ह्या सोम्या जेजू क्रिस्तान कितें केलां? केवल आमकां ताचें बेसांव दिवंक ना, केवल आमकां कितें गरज आसा तें ताणें तितलें मात्र आमकां फावो करूना, कांय आमची पिडा ताणें गूण करूना, तितलें मात्र न्हय. तितलें केलां, पूण ताच्या वर्त्यान मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ताणें आमचे पासून तो जीव दिला, ताचो जीव दिला. आनी ह्या मुखांत्र वो आमचो फातक्यांचो कितलो मोग करता म्हणून ताणें आमकां दाखयलां. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, कितलो मोग ह्या जेजूक आमचे तें आसा. तर यस, ताचे तें मोग आसा म्हणल्यार बाबरतान आज ताका आमी लागीं सर लियावन तेतना त्या मोगान आमकां आरावन धर, त्या मोगान आमकां पळय, त्या मोगान आमची पातकां बगस, आनी सडकन त्या मोगान जें कितें आमकां गरज आसा, जें कितें आमी मागूंक आयिल्ल्या तें सगळें आमकां फावो कर म्हणून ह्या जेजू लागीं मागून ताचें आराधन आमी करया. बापा बापा नामान तुका, जेजू सोम्या होगलाप तुका. हात वयर करया म्हणया. बापा बापा नामान तुका, जेजू सोम्या होगलाप तुका. पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा, पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा. त्रिएक देवा करगामी दिव्या, त्रिएक देवा करगामी दिव्या. बापा बापा नामान तुका, जेजू सोम्या होगलाप तुका. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. त्रिएक देवा, आमचो रचणार, आमचो पसणार, आमचो सांभाळणार तूंच म्हणल्यार विश्वासान आमचे जिवीत तुझ्या मोगान सदांच सांभाळवर, आमचे जिवीत सदांच तें सोलोन वर, आमच्या जिवितांत येवचे ते कश्ट
आमच्या जिवितांत येवची ती दोगदोणी आमच्या जिवितांत आमी फुड करूंक असे पंथावान ते फुड करूंक आमकां गरजाचे कृपेन गरजाचे सक्तेन भर म्हण तुज्या लागीं मागता येसू जेजू क्रिस्ता आमकां सांगातून दी आमकां आधार तूं दी आमचो मोग उगडाप करूंक तुजो जीव त्या कुर्सार समर्पण दिल्लो देव तूं तुजो जीवच आमचे खातीर दिवंक तूं तयार आसता आसतना बाकीचे सगळें बरेंपण तूं आमकां खंडीत जावंक दितलो म्हळ्यार विश्वासान आज तुज्या बरेपणान आमचे जिवीत आमच्या भुरग्यांचे जिवीत आमच्या कुटुंबादारांचे जिवीत आणि कोणा पासून आमी मागूंक आयल्या तांचे जिवीत तुझ्या मोगान ते भर म्हणून तुझ्या मोगान ते ग्रेस कर म्हणून तुझ्या लागे मागोंक आयलेल्या या हर एका तुझ्या भावंडांचेर तुझेर भावार्थ तुझेर विश्वास तुझेर पातीने दवरून हांगासर आयलेल्या हर एका तुझ्या त्या ल्हानांचेर तुझी काकुळतीची बिरमंतूची दीस घाल जे कितें आज ते तुझ्या लागे व्हडा भावार्थान आनी विश्वासान मागतात विचारतात ते सगळे तुझ्या उदारपणान तूं तांकां फावो कर म्हणून हे जेजू तुझे लागे आमी विश्वासान कालतेपणे आमी मागता हालेलुया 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 आमी समेस्तां उबी रावया मुगाळ भवन आनी बेनिनो आमी गायन केलें वय पवित्र आत्म्यांक आमी नावाडया पवित्र आत्म्यांक आमी गाजोया पवित्र आत्म्यांची स्तुती आमी करया वय मुगाळ भवन आनी बेनिनो पवित्र आत्मो आसा त्रिंदादेचो तिसरो जण जाका बापान आदी फुडेंच बसयल्लो आणि परत जेजून ताच्या त्या परगट मिसावा वेळार आपूण त्या पराक्लिताक त्या पवित्र आत्म्यांक दितलो म्हणून ताणें बसयलें आणि ताच्या बसवण्यात तो विश्वास रावलो आणि पवित्र आत्म्यांक ताणें आमकां दिलो मोगाळ भावान आनी बेनिनो ह्या पवित्र आत्म्याच्या नांवा विशयांत हांवें आदीं सांगलेलें आसा ताका आमी पाराक्लीत म्हणटा पाराक्लीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें म्हणून तुमकां उगडास आसा गे पाराक्लीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें पारा म्हळ्यार बगलेक आसचो क्लित आमी इंग्लिशांत कॉल म्हणटा त्या शब्दांतून आयला क्लेओस म्हळ्यार ग्रीक शब्दांतून तो आयला म्हळ्यार आपोवचें ताचो अर्थ पाराक्लीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें म्हळ्यार आपयता आसतना आमच्या बगलेक येवन रावचो पळया आपयल्या कुडले आमच्या बगलेक येवन रावचो आमच्या बगलेक येवन रावचो ह्या देखून मोगाळ भावान आनी बेनिनो पाराक्लीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ वो कितलो ग्रेस्त अर्थ पळया आपयता आसतना आमच्या बगलेकच येवन रावचो पळया जेजून आमकां ह्या विशयान सांगलेलें आसा आमच्या पवित्र आत्म्या विशयान तो आपयता आसतना आमच्या बगलेक येवन रावता म्हणून पळया लुकासची सुवार्त आमी काडली जाल्यार 12व्या अवस्वरांत 11 वळींत जेजू अशें म्हणटा तुमकां व्हरून सिनागोगाच्या नितीकर्ता आनी अधिकाऱ्यां हुजेर उबे केल्ल्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें त्या विशयान तुमी चिंता करिनाकात तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो कशें शिकयतलो तुमच्या बगलेक रावून तो तुमकां शिकयतलो पळया सिनागोगाचे अधिकारी सडन तुमकां धर्न व्हरतात तुमकां कळना कितें सांगचें कितें उलोवचें तें कळना त्या देखून जेजू म्हणटा भिये नाकात तुमच्या बगलेक रावून तुमी कितें उलय जाय कितें तांकां जाप दी जाय म्हळ्यार तसो तुमकां शिकयता आमी पळयता ल्हान भुरग्यांक शिकयता आसतना आवयन खंय आसा जे पडटा रांदच्या कुडांत गे रांदच्या कुडांत रावून शिकरे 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 म्हळ्यार भुरगीं शिकतात गे शिकतात ना रांदच्या कुडांत रावूंक जायना बदलाक खंय रावचें आवयन बगल्यानंत रावयचें शिकयचें जाल्यार बगल्यान रावयचें न्ही गे आतां बरोवंक येनासलेल्या भुरग्याक बरोवंक शिकयचें जाल्यार आवयन हात धरिचें पडटा ह्या टिचरीन हात धरिचें पडटा म्हळ्यार तितलें लागीं ताणें आसल्यार भुरगीं वाचतात शिकतात तशें म्हणटा आसतना हांगासर आमकां शिकयतलो म्हणटा आसतना हांगासर कितें अर्थ जाता की म्हळ्यार ह्या वेळार
देवाचेर विश्वास देवाचेर पातयेनी दवरलेली कश्टांत दगदांत नश्टांत आसता आसतना तो पवित्र आत्मा तांकां तितलो लागीं आसता, तितलो लागीं आसून तांकां तो शिकयता. कितें उलोवचें म्हणून मात्र न्हय, कशें चला जाय, कितें करी जाय, खंयचें मेट काडी जाय, कसलें आमी निर्धार काणगे जाय, कोणाक मेळा जाय, खंयची वाट धरी जाय, हें सगळें मोगाळ भावान आनी भयणीनो हो पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. परत पळय मोगाळ भावान भयणीनो, साम पावले ह्या पाराक्लीत म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ आमकां ताच्या पत्रांत दिता. आमी जर रोमांकारांक बरयलें पत्र काडलें जाल्यार 8व अवस्वर 26 वळ तो म्हणटा, तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्यांचो आधार आसा. आमच्या अस्कतकायेंत जायत्या रितीच्यो अस्कतकायो आमकां येतात आनी वेतात. कितल्या रितीच्यो अस्कतकायो पळया. एक पिडा आयिल्ली जाल्यार, एक ताप आयलो जाल्यार पळया आमी अस्कत, आमकां कितेंच करूंक जायना. या कितें एक समस्या आयिल्लो, आमकां चिंतिनातलो समस्या आयिल्लो, जावं पर कोर्टांतून एक ऑर्डर आयिल्लें, या कोणेय सजारच्यांनी आमचे विरोध केस गेली, या आमी पातयेन दिल्ले पयशे दिनासतना ते रावले, या आमी घरा भितर दवरलेलें भांगार पर. आज एकली म्हजी भयण सांगूंक लागली, तांच्या घरा भितर आसलेलें भांगार ती एकलीच आसता, कोणें गी व्हेलां म्हणून. पळया आतां ह्या वेळार कितें करचें, कालें करचें, कोणाक धरचें, या कशें फुडें वचचें कळना. ते देखून मोगाळ भावान बीन असल्यो आमच्यो अस्कतकायो जायते फावटी नाना रितीच्यो अस्कतकायो आमी चिंतिनातलेल्या बरें आमच्या मुखार येवन रावतात, आमच्या मुखार येवन रावतात, आमकां कंगल करतात, आमकां कितें करचें म्हणून आमकां एका रितीच्या काळोखांत सोडतात. आनी ह्या वेळार मोगाळ भावन खंयच्याय रितीची अस्कतकाय आसूं दी, ती खंयच्याय रितीची अस्कतकाय आमकां आयिल्ली ती आसूं दी, आमच्या पवित्र आत्म्याचो आधार आमकां मेळटा, पवित्र आत्म्याचो आधार आमकां मेळटा म्हणून सांपल अपुर्बायेन आमकां तो सांगता. ताचे उपरांत तो म्हणटा कितें म्हळ्यार असले सगळे अस्कतकाय ती आमकां ताचो आदार तो दिता आसतना प्रत्येक जावन आमी मागण्यांक बसता आसतना, आमी मागण्यांक उबे रावता आसतना, आमी मागण्यां खातीर ह्या देवाक लागीं सरता आसतना ताचो आदार आमकां मेळटा म्हणून सांपल म्हणटा. पळय ताची उतरां अशीं आसात, कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेनाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता, आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. आमचे बगलेक रावून आमच्या मागण्यांत तो आमकां सांगात दिता. पळय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, पळय आमी पातके जावं पुरो, आमी देवातान पयस पावल्या जावं पुरो, आमचे मागणे कितल्या मापान देवाक ते पावता आमकां कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार आमी तितलें देवातान पयस वेता आमच्या पातकाक लागून. पूण पवित्र आत्मो त्या त्रिंदादेच्या कुटुंबाचो एक सांदो, त्रिंदादेच्या कुटुंबाचो एक सांदो, तो देव आनी तोच देव त्या बापातावन त्या पुतातान वाळून आयिल्लो तो, आनी आमी आपयतना आमच्या बगलेन रावचो तो, आनी प्रत्येक जावन आमच्या मागण्या वेळार आमकां सांगात दिवचो तो. आमचे पासून विनंती करता आसतना मोगाळ भावान भयणीनो, आमचे मागणे कितलें फळादीक जायना जायत, आमचे मागणे कितलें शक्तिवंत जायना जायत, आमचे मागणे मोगाळ भावान आनी भयणीनो खंडे जावन कशें आकाश फुटोवन थंयसर पावस वाळटा, तशेंच मोगाळ भावान आनी भयणीनो सर्ग फाळें करन थंयसर आमकां गरज आसचें तें दिवचें, तसलें मागणें जावन बदलाता. हे घडीभर आमचे दोळे धांप्या, जें कितें आमी मागोवंक आयल्या तें सगळें आमच्या मतीक आमी हाडया. जे कितें आमचे अस्कतकाय आसा, जे कितें आमचे कश्ट आसात, जे कितें आमकां ह्या आमच्या कुटुंबादारांक आयिल्ली पिडा आसा, जी कितें गरज आसा. आज एकली बहीण म्हज्या लागीं म्हणा लागली, ताचो पोतो IELTS एग्जाम जायते फावटी दिवंक प्रयत्न करना आसा आनी तो फेल जाता म्हणून. आनी असल्यो अडखळ्यो विजाच्यो अडखळ्यो जायतीं जाणां भायर वचूंक प्रयत्न करतात, इस्रायल गांवांक वचूंक प्रयत्न करतात, ह्या भायल्या गांवांक वचूंक प्रयत्न करतात. एकलो भाव म्हज्या लागीं आत्तां म्हणा लागलो,
तो आफ्रिकांत 15 वर्सां जावन आसा, 15 वर्सां जावन आसा, तरी ताका ते ग्रीन कार्ड मेळोना. तो गांवांत येवन त्या ग्रीन कार्डा खातीर राखोन आसा. अळे असली अस्कत काय, आमकां कितें करचें कळना, असले कश्ट. आनी एकले बहीण म्हणा लागले, फादर मुजी दू टिचर शिकलां तें आतां सोडून 28 वर्सां ताका जाली. आनी काजार जा म्हळ्यार काजार जावंकच ते मन करिना, काजार जावंकच मन करिना. असले कश्ट आवय बापायक आयलेले आसात. भुरग्यांचो फुडार चिंतून ती कंगाल जाल्लेली आसात. काजार जावंक आयकनात, त्या फुडारा दिशेन एक सारखे मेट काडूंक आयकनात. मगाळ बाबान आनी बेनिनो, तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कुटुंबांत कसले कश्ट आसात ते सगळे तुमच्या मतीन तुमी हाडात. ह्या तुमच्या कश्टांत पवित्र आत्म्याचो सांगात, पवित्र आत्म्याचो आधार आसा म्हणून विश्वास दवरात. आनी प्रत्येक जावन ह्या मागण्या वेळार तो पवित्र आत्मा तुमकां सांगात दिवन तुमचे खातीर मागता. आनी खंडीत जावन ताणें मागलेलें तें फळादीक जाता. आनी खंडीत जावन ह्या पवित्र आत्म्याच्या सांगातपणांत आमी केल्ले मागणे आमकां कितें आमी आशेलां तें आमकां लाभाशें करता मात्र न्हय. आमी चिंतीनातलेलें बरेंपण, चिंतीनातलेलीं बेसांवां, चिंतीनातलेलीं तीं वरकृत्यां आनी प्रत्येक जावन चिंतीनातलेलें तें आत्मीक बरेंपण, चिंतीनातलेलें आमी आत्मीक बरेंपण, आमी सडाव जावन विसारिनातलेलें तें आत्मीक बरेंपण. आमी जायते फावटी आत्मीक बरेंपण विसारिना, आमी सडाव जावन लौकीक बरेंपणूच विसारता जायते फावटी. हें सामान्य, एक मनीस जावन, एक अस्कत मनीस जावन. पूण आमचो पवित्र आत्मो आमी चिंतीनातलेलें तें आत्मीक बरेंपण सयत आमकां व्हडा मापान लाभाशें करता. तर मगाळ बाबान आनी बेनिनो, ह्या आमच्या मागण्यान पवित्र आत्म्याचो सांगात सोदून, सांगात विसारन ह्या गितां मुखांतर ताचो आदार आमी मागया, ताचो आदार आमी विसारया. आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. सर्गा राजाचो सागर तू, मोगा बांदाचो पागर तू. सर्गा राजाचो सागर तू, मोगा बांदाचो पागर तू. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. संस्राग रूप तुवें दिले, मनशाक जिवी तुवें हाडले. संस्राग रूप तुवें दिले, मनशाक जिवी तुवें हाडले. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. सदा नितीची वाट दाखय, वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय. सदा नितीची वाट दाखय, वायटा विघ्नांतले आमकां निवराय. पवित्र आत्म्या देवून ये, जिविताची जरजान वाळून ये. पवित्र आत्म्या
देवोन ये जिविताची सर्जन वाळून ये काळोख दावनान उजवाड फांकय कुरपेच्या झरीन आमकां काळोख दावनान उजवाड फांकय कुरपेच्या झरीन आमकां पवित्र आत्म्या देवोन ये जिविताची सर्जन वाळून ये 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 हालेलुया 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 येशू में जेसू ख्रिस्ता तुझ्या बसवण्याचेर विश्वास दवरून तुवें बसलेल्या त्या पवित्र आत्म्याक हांगासर आमच्या मदें तूं दी आमच्या बगलेक तूं येऊन रावा शंकर आणि प्रत्येक जाऊन हांगासर आमी मागणी करनासता आसतना ह्या आमच्या मागण्यांक ताचो सांगात आमकां लाभासो कर आणि अशें जें कितें आज आमी तुजे लागीं मागता आज आमी हें आराधन करन आमचे आस्कार सुस्कार जे कितें आमचे कश्ट नस्त आमी तुजे समोर आमी दवरता त्या सगळ्या कश्टांत आमकां आदार लाभासो कर आमकां मजत लाभाशें कर आणि तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां फावो जावं जें कितें आमी आशेता जी कितें समस्या आमी आशेता जी कितें समाधान आमी आशेता जी कितें भलायकी आमी आशेता जें कितें बरेंपण आमच्या जिवितांत वाळोवन येशें आसा जंय म्हणून आमी आशेता तें सगळें बरेंपण आमकां लाभासें कर म्हणून हे समया जेजू लागीं ह्या पवित्र आत्म्या सांगात पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां उदंड मापान फावो कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 अर्घा तुका समया जेजू अर्घा तुका समया जेजू होगळाप तुका समया जेजू समया जेजू स्तुती तुका समया जेजू समया जेजू जय जय तुका समया जेजू जय तुका समया वंदितां तुका समया जेजू महिमा तुका समया जेजू महिमा तुका आराधन तुका समया जेजू महिमा तुका समया जेजू येशुवे स्तोत्र येशुवे स्तोत्र येशुवे महिमे येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे स्तुति हालेलुया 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 मुघल भवन आणि बेनिनो देवाचे उतर आमी आयकुया जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप देखून तांकां हें उतर सांग म्हज्या दोळ्यांतलीं दुकां दीस आनी रात तमनासतना वाळू कित्याक म्हजे परजेचे अंकवार दुवेचेर एक व्हड विघ्न आयिल्लां तिका एक मारेकार गाय जाला शेतांत हांव वचून जाल्यार तलवारीन मेल्ले मनीस थंय पडलेले आसात शहरांत हांव वचून जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा प्रवादी आनी याजक पर्यां आपण कितें करतात तें कळीत नासता गांवांत भोंवतात तुवें जुदाक सारकोच पयस केला एक गाय तुज्या आत्म्यांक सियोनाचो कांटाळो येता गाय तुवें आमकां कित्याक इतलो व्हड मार दिलोय आनी आमी बरीं जावचो बरवसो ना जायशें केलोय आमी शांती आशेता पूण बरें कांयच येना बरें जावचो वेळ आशेता पूण येता तरतरो सर्वेस्परा आमचें कोटेपण
आनी आमच्या पुर्वजांचे गुन्यांव आमी वळखून घेता कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें तुज्या नांवां खातीर आमकां सणिनाका तुजे महिमेच्या सिंहासनांक आत्मान करिनाका तुवें आमचे कडेन केल्ल्या कराराचो उगडास कर तो मोडिनाका राष्ट्रांच्या मुर्ती मदली खंयची पावस धाडूंक शकता वा मळब आपशन्स पावसा शिवर घालूंक शकता सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं एकलोच हें करताय न्हय आमी तुजेर विश्वास दवरता कित्याक तूं एकलोच हें सगळें करताय देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार आमी सुमेस्तां बसया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगळ भावांनो आनी भयणींनो आमी वाचप आयकलें कोणाच्या पुस्तकांतलें वाचप हें आं जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप आनी जेरेमिया हो प्रवाद खंयच्या वेळार करता गे म्हळ्यार इस्रायलचें राष्ट्र आसा पळया तें कोसळोंक लागीं जावच्या त्या वेळार तो हो प्रवाद करता ह्या प्रवाद्याचें मिसांव करता जावं पुरो आमी इसवी सांगची जाल्यार 7व्या शतमानाचे अखेरेक आनी 6व्या शतमानाचे सुरवेक हो प्रवाद करता आतां परिस्थिती कशी आसा गे पळया हो प्रवाद करता आसतना जुदासो ह्या इस्रायलाची परिस्थिती कशी आसा गे पळया कशी आसा गे म्हळ्यार कठीण दुकोळ आयला कठीण दुकोळ पावस ना तसली परिस्थिती आनी ह्या वरवीं सगळें जुदा आर मारलेल्या एका मनशा बरी जाला आर मारलेल्या मनशाक कितें करूंक जाता न्ही गे उठोवंक सयत जायना ताच्या काटये वयलें तसली परिस्थिती कोणाची जुदाच्या राष्ट्राची ताच्या उपरांत आनी एक विघ्न कितें गे म्हळ्यार बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर ताचें सैन काण घेवन ह्या जुदाचेर आक्रमण करूंक तो येते आसा तयार जाला असली परिस्थिती आनी असले संदिग्ध परिस्थितींत असल्या कश्टांच्या परिस्थितींत वो प्रवादी जेरेमिया प्रवादी ताचे मिसांव हांगासर करता आमी आतां आयकल्ल्या त्या वाचपांत कितें आसा की म्हळ्यार एक संवाद आसा एक डायलॉग आसा तो डायलॉग कोणा मदें गे म्हळ्यार हो संवाद कोणा लागी म्हळ्यार कोणा मदें गे म्हळ्यार देवा आनी ह्या प्रवाद्या मदें आनी इस्रायल परजे मदें ह्या संवादांत ह्या उलोवण्यांत 3 पार्टी आसात कोण सकड एक देव न्ही देव उलयता मागीर ताच्या मदें कोण आसा जेरेमिया प्रवादी आसा आनी ताच्या उपरांत कोण आसा लोक आसा आनी हो सगळो संवाद 3 विशयांचेर केंद्रीत जावन आसा म्हणयत कितल्या विशयांचेर 3 विशयांचेर त्या देखून हे 3 विशय खंयचे गे म्हणून आमकां समजल्यार हें वाचप आमकां बरें करून समजता आनी त्या वाचपांत कितें देव आज आमचे लागीं उलयता कितें तो आमकां सांगूंक सोदता तें आमकां स्पश्ट जाता एक कितें गे म्हळ्यार एक विशय कितें गे म्हळ्यार थंयसर आसलेले याजक आनी प्रवादी त्या याजक आनी प्रवाद्या विशयांत ह्या वाचपांत कितें सांगलेलें आसा तें याजक आनी प्रवादी सयत कितें करचें म्हणून कळनासतना भोंवतात पळय हांगासर हें वाक्य अशें आसा प्रवादी आनी याजक पर्यां
आपण कितें करतात तें कळीत नासता गांवांत भोंवतात. ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार ह्या जाकांचें आनी प्रवाद्यांचें काम कितें जावन आसलें, कितें जावन आसलें. लोकांक पश्चातापाक आपोवचें. पयस गेल्लेल्या परजेक पश्चाताप पावा म्हूण सांगून परत देवाक लागीं हाडचें. हें काम एका याजकाचें आनी एका प्रवाद्याचें. जर एक याजक एक प्रवादी हें काम करिना जाल्यार ताणें करचें दुसरें कामां पुरो व्यर्थ. मेन काम तें पयस गेल्ल्या लोकांक देवाक लागीं हाडचें तें काम. पूण हांगासर कितें जाता त्या काळार हे प्रवादी तांचें काम करिनासतना ते सगळे भोंवतात. आनी एक धर्म कितें जावन ताणें केला गे बदलिला गे म्हळ्यार एक वेवहारीक रितीन ताणें बदलिला. तांकां तांच्या फायद्याक पडचे बरें तो धर्म ताणें बांदून हाडलेलो आसा. दुसरी गजाल कितें म्हळ्यार उपरांत आमी पळयता लोक निजायकी पश्चाताप पावता. तांणी पश्चाताप पावची रीत ह्या आतां वाचलेल्या वाचपांत आमकां दाखोवन दिल्ली आसा. आनी अखेरीक थंयसर कितें सांगलां गे म्हळ्यार आमकां दाखोवन दिलां कितें गे म्हळ्यार लोक पथाक आदारन देवान तांचे तें केल्ल्या सोल्ल्याक अविश्वासी जालो जाल्यार देव ताच्या सोल्ल्याक सदांच अविश्वासी जायना तो. आनी त्या देखून ह्या परजेचें बरेंपण परजेची सुटका खंयच्याच आटापून आसा गे म्हळ्यार ह्या देवान आदीं केल्ल्या त्या भद्र सोल्ल्याचेर आटापून आसा. त्या देखून ह्यो 3 संगती आयच्या वाचपांत आमकां वाचूंक मेळटात. ह्या आयच्या वाचपाचो संदेश ह्या 3 संगतींनी आटापून आसा म्हणून आमी म्हणयेत. आतां स्टेप बाय स्टेप आमी येवया. ह्यो 3 संगत्यो आमी इल्ल्योश्यो एनालायज करया. तो वेळ आमकां कितें संदेश हें वाचप हाडून आयलां तें आमकां स्पश्ट जाता. पयलें आमी पळयता जेरेमिया प्रवादी कितें म्हणटा की म्हळ्यार हांव शेतांत गेलां वेतां जाल्यार तें तालवारीन मेल्ले मनीस आसात आनी शहरांत गेलां जाल्यार थंयसर बूक आसा. पळय मगाळ भावांनो आनी भयणीनो परिस्थिती हांगासर विवर आयल्या. कित्याक थंयसर तालवारीन मेल्ले मनीस आसात कित्याक म्हळ्यार येदोळूस बाबिलोनाच्या त्या सैन्यान येवन त्या मनशांचेर झूज मांडूंक सुरू केलां. आनी शेतांत गेला जाल्यार तो म्हणटा कितें आसा शेतांत बूक आसा. कित्याक बूक कित्याक म्हळ्यार दुकोळ आयला, पावस ना दुकोळ आयला, पावस ना. तसली परिस्थिती. ताचे उपरांत पळया याजाक हांवें येदोळून सांगलें याजाकान तांकां ह्या प्रवाद्याने तांकां देवा सरशें आपयजें आसलें पूण ते काम करिनात. बदलाक ते कितें करतात ते फटकिरो संदेश दितात लोकांक. कितें म्हळ्यार शांती कांय भियेनाकात कांय जायना कांय भियेनाकात. तितल्यान ते म्हणटात शांती खंयच्या वखदां ते शांती म्हणटात. येदोळूच बाबिलोनाचो राय ताच्या सैन्याक काण घेवन आयिल्ला आनी दुकोळाची परिस्थिती चड आनी चड जावन येता आनी तो त्या संदर्भार शांती म्हणून खरो पश्चातापाचो संदेश दिवच्या बदलाक लोकांक ह्या रितीन फटकिरो संदेश दिवन कांय भियेनाका शांती येता म्हणून ते बुजवून दितात. त्या तांचें दूख ते थांबयतात. ही जावन आसा परिस्थिती. पूण मकळ भावांनो आनी भयणीनो उपरांत आमी पळयता उपरांत जर 19-20 वाक्य आमी काडलें जाल्यार थंयसर त्या वाक्यांत आसलेलें तें एक कितें म्हणटा आमी इमोशन्स बदलाता. ती भोगणां बदलातात. ती कितें जाल्यात गे म्हळ्यार आतां विळापाक बदलातात. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार लोकांक आतां कळना
लोकांक आतां कळना हे कश्ट कित्याक आयल्यात गे म्हणून वो दुकोळ कित्याक आयला गे म्हणून बाबिलोनाचो राय कित्याक दाट घालूंक भायर सरला गे म्हणून कारण कितें गे म्हणून कळना आनी त्या देखून ते कितें करतात एका रितीन देवा लागीं येवन बापा लागीं येवन कुमसार जातात पळया तांच्या कुमसाराची रीत ते म्हणटात सर्वेस्परा आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचें गुन्यांव आमी वळखून घेता कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केला कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केला आनी हाका लागून हे कश्ट आमचे बोवारी येवन आसात पळय मगळ भवनान बिनीनो ते दुरसाणांत देवाके दुरसाणांत आनी तांचे वयर आक्रमण करूंक आयिल्ल्या बाबिलोना घरांक बाबिलोनाच्या रायाक नेबुकदनेझराक बोट दाखोवन दुरसाणांत हे कश्ट तांचे वरवीं आयिल्ले म्हणून न्ही गे हे म्हजे कश्ट कोणा वरवीं आयिल्ले बाबिलोनाच्या राया वरवीं आयिल्ले आनी वो दुकोळ आयिल्ला कितें गे तांचे बाल देव रागार जाला कोणना पावस धाडसो देव रागार जाला कोणना त्या देखून ताचे वरवीं आयल्यात म्हणून तें दुरसण आयकूंक मेळना आमच्या सालत्या जिवितांत पळय मगळ भावना बेनीन आमकां कश्ट येता आसतना आमी कोणाक दुरसातांव सुडाव जावन कोणाक दुरसातांव आमकां कश्ट दिल्ल्या मनशांक न्ही गे ताणें फादर म्हाका येवन थोडे फावटी म्हणटात म्हजें लायफ इतलें बरें आसलें गे जाल्यार त्या मनशान आसा पळय सगळें बरबाद करून सोडलें फादर ह्या मनशान त्या मनशान ताचे वरवीं हाचे वरवीं जाल्यार तें एक डिसिजन हांवें कान गेल्ल्या वरवीं आमी आमचो बदलाम खंय घालता कोणाक खंयच्या संगती थंय आमी कितें करता बोट जगता आनी म्हणटा त्या वरवीं हाचे वरवीं ताचे वरवीं हांगासर पळय मगळ भवनान बेनीनो इस्रायल असो लोक तशें करिना बदलाक ताका समजता तें कितें म्हळ्यार पयलें कारण आमी आमच्या पातकाक लागून आमी देवातावन पयस गेल्ल्या वरवीं आमच्या पातकाक लागून देवाक विरोध आमी गेल्ल्या वरवीं देवाच्या वाटेन चलनासतना आमी आमचेच कुशेचे जावन आमचेच वाटेन गेल्ले वरवीं एक कश्ट आमकां येतात म्हणून ते समजातात आनी ताचे उपरांत ताचे खातीर ते तशें म्हणटात आमच्या पुर्वजांच्या पथकां खातीर ते कितें करतात पश्चाताप पावतात कित्याक म्हळ्यार तांचें थियोलॉजी तांचें देवशास्त्र कशें आसलें म्हळ्यार एक पथक सामुहीक रितीन तें कितें जाता परिणाम घालता पळय एक पथक सगळ्यांक त्या पथकाचो परिणाम लागता उडा एक चिंत्या एका घरांत एक दादलो कितें करता की म्हळ्यार मीत मिरवोन पियेता म्हूण चिंत्या बेबदो जाता ताचें तें एक पथक न्ही गे मीत मिरवोन केलें पियोवचें पथक आनी त्या पियोवण्या वरवीं कोणाक कस जातात त्या पथकाचो परिणाम ताच्या बायलेक ताच्या भुरग्यांक ताच्या फुडाराचेर सगळ्याचेर पडटा शेजारच्यांचेर पडटा शांती समाधान सगळ्यांचें पयस वेता न्ही गे पयस वेता जावं पुरो एकली बायल या कोणी वांगटी वाट धरता जाल्यार पळया घोवाचेर भुरग्यांचेर हर एकल्यांचेर ताचो परिणाम पडटा आनी तितलें मात्र न्हय तांची थियोलॉजी कितें आसलें गे म्हळ्यार पथकांचें कितें आमच्या पुर्वजांच्या पाताकी आमचेर परिणाम घालता म्हणून आनी तें जायते फावटी सत कित्याक म्हळ्यार आमी पळयता जर एकलो ग्रस्त मनीस आसा म्हूण चिंत्या ग्रस्त मनीस आसा ओके ताचें भुरगीं बारीं संतोशान पुरो आसतात बरें शिकप शिकोवन आनी कितें पुरो आसतात ल्हान ते भुरगीं बरें शिकप शिकोवन आसतात आनी ताका एक सडन कितें म्हळ्यार काल्यान तें खेळची सवय सुरू जाता इस्पिटां खेळची आनी कितें खेळची सवय सुरू जाता आनी पुरो होगडायता म्हूण चिंत्या पुरो होगडायता ताचो परिणाम तांच्या फुडाराचेर तांच्या भुरग्यांचेर पडना गे पडटा न्ही गे पडटा ऑटोमॅटिकली पडटा त्या देखून इस्रायल प्रजा कितें करता तांच्या पथकां खातीर मात्र न्हय त्या पुर्वजांच्या पथकां खातीर जाचे वरवीं जाचो परिणाम तांकां कळीत नासतना तांचे वरवीं पडला ताच्या खातीर ती पश्चाताप पावता ताचे उपरांत
हे पश्चाताप पावल्या वरवीं कितें वळखून घेता इस्रायल प्रजा कितें वळखून घेता गे म्हळ्यार आमी नित्यवंत मनशां न्हय देवाचें तीर्प देवान वो दुकोळ धाडचें ताच्या उपरांत बबिलोनाच्या मनशांनी येवन आमचेर आक्रमण करचें तें नितीचें तातूंत देवाचें सूख कांय ना म्हणून इस्रायल प्रजा म्हणटा तें वळखून घेता देवाचेर ब्लेम घालिना देवाक दुरसाना बदलाक आपणाकच दुरसाता आमी आपुणूच कारण म्हणून वळखता आनी इस्रायल प्रजा कितें म्हणटा की म्हळ्यार तुजें तावन सोडवून मागोवंक तूं नितीचें कर नासाय त्या देखून तुजें तावन सोडवून मागोवंक आमकां कसलेंच हक्क ना वी आर नॉट वर्दी आमकां हक्क ना आमी हक्कान विचारचें जाल्यार कांय ना देवा लागीं त्या देखून मग हें वळखून घेता थोड्या फावटी आमी हक्कान म्हणल्यार बरें विचारता न्ही देवा लागीं पूण आमचे पाताक आमी पळयल्यार आमचे अस्कतकायेक लागून आमी करचें सगळें पळयल्यार आमकां न्ही जाय की हक्क ना आनी अखेरीक मगाळ भावान आनी बेनिनो तर तांकां हक्क ना जाल्यार खंयच्या आदारान आतां लोक देवा लागीं येवन मागता तांकां हक्क ना कित्याक म्हळ्यार तांणी पातां केलां ती देवा तावन पयस गेल्यांत तर ग्रावंड कितें बेज कितें आतां विचारूंक देवा लागीं खंयच्या आदारार विचारचें थोडे फावटी हांवें पळयलां म्हज्या चलत्या जिवितांत थोडे मनीस आसात हांवें तांकां मस्त म्हळ्यार हेल्प केल्लें आसता ताच्या उपरांत फाल्यां दिसा तांकां कालंगी करूंक जाय त्या देखून म्हाका ती सांगनासतना कालंगी करतात आनी कांय इल्लें कश्टान पडटात जावं पुरो म्हज्या कॉन्टॅक्टार सोडतात म्हणचे त्या ताच्या उपरांत तांकां परतन कॉन्टॅक्ट करूंक धैर्य मेळटा गे सांगा तांकां इतलें हेल्प केल्या उपरांत ताच्या उपरांत सडन तांकां कालंगी इल्लो हंकार येता गर्व येता आमचे पुरो लायफ सेटल जालें म्हूण चिंतात ताच्या उपरांत कांय वचून फंडांत पडटात कालंगी जावन त्या फंडांत पडल्या उपरांत परत्यान तांकां म्हाका कॉन्टॅक्ट करूंक धैर्य मेळटा गे धैर्य मेळना न्ही गे तशेंच त्या देवा लागीं आमी ताच्या तावन पयस गेल्या उपरांत ताच्या तावन पाता केल्या उपरांत त्या इस्रायल प्रजा कितें चिंता आतां आमी कशें खंयच्या आदाराचेर त्या देवा लागीं विचारचें त्या देवा लागीं मागचें आदार खंयचो गे म्हणून हांगासर 3 संगत्यो आमकां दिल्यात त्यो कितें गे म्हळ्यार पयलें तुज्या नांवां खातीर देवा तुज्या नांवां खातीर कित्याक गे म्हळ्यार त्या काळार जर इस्रायल प्रजा संपूर्ण नाश जाली जाल्यार अन्य देवाक पातयेव नासले कितें म्हणटात तांचो देव गे तो सकत नातलेलो देव म्हणटात न्ही गे तो देवच न्हय म्हणटात त्या देखून तुज्या नांवां खातीर मोगाळ भावान आनी बेनीनो आमी क्रिस्तांव आमी देवा लागीं जायते पटे म्हणा देवा आमी क्रिस्तांव आमी पाता केलां आमी हें केलां म्हळ्यार आतां हांव कश्टान पडलां तुजेर पात येवन हांव मागणें करनासा नवें नांव येवन आसा कितलें परत करनासा तुज्या नांवां खातीर तुका महिमा मेळचे खातीर तुका महिमा आसा आनी तुजी आनीकी चड महिमा म्हजो भावार्थ पळयतल्या म्हजें मागणें पळयतल्या म्हजो विश्वास पळयतल्या त्या लोकांक उगडापे जावचे खातीर तुजे महिमे खातीर म्हाका पाव त्या देखून आमच्या मागण्यान ते मगाळ भावन बेन हें आमी उडास दवरया आमकां हक्क ना पूण देवाच्या नांवाच्या महिमे खातीर आमकां देवा पाव आमच्या कश्टांतले पाव आमच्या विघ्नांतले पाव म्हणून आमी मागचें इस्रायल प्रजा मगाळ भावान आनी भयणीनो अशी विनंती करता कित्याक दुसऱ्या परजन सांगूंक नजो हो देव सकत नातलेलो देव न्हय म्हणून दुसऱ्यान तुज्या महिमेच्या सिंहासनांक अपमान जायना जावच्या खातीर महिमेचें सिंहासन म्हळ्यार कितें म्हळ्यार जेरुसलेमाच्या टेंपलांत कितें आसा की म्हळ्यार आर्क पेट आसा आर्क पेटे वयर कितें आसा की म्हळ्यार ग्लोरी क्लाउड आसा हेब्रू भाशेंत शेकिना म्हणटात म्हळ्यार कूप आसा तें कूप कितें देवाच्या आजारपणाचो गुर्त देवाचें आजारपण त्या
त्या आजारपणाक तुज्या आजारपणाक आत्मान जायना जावच्या खातीर तुजें आजारपण आमचे मदें आसा म्हणून देवा आमी पातयेता आनी त्या आजारपणाक आत्मान जायना जावच्या खातीर कित्याक म्हळ्यार जर आमी सगळीं नास जावन वेता नास जावन वता तो वळू लोक कितें म्हणटा अळे तें कांय ना तें सिंहासनस ना तें खूब पर बेश्टें देवाचें हजारपणस बेश्टें तांचो देव हजारच ना तांचो देवच ना म्हणटात त्या देखून तुज्या सिंहासनाक आत्मान जायना जावचे खातीर ताचे उपरांत तिसरें ते कितें म्हणटात अखेरीक तुवें आमचे कडेन केल्ल्या त्या करारा खातीर तांच्या मागण्यांत ह्यो 3 संगती आसात पळया आमी फावो न्हय विचारूंक पूण तुज्या नांवां खातीर तुज्या महिमेच्या सिंहासना खातीर आनी तुवें केल्ल्या त्या करारा खातीर कित्याक म्हळ्यार आमी तुज्या सल्ल्याक विरोध केल्या रे मोडल्या रे तूं तुज्या सल्ल्याक सदांच विश्वासी आनी तें विश्वासीपण दाखोवचे खातीर तुज्या सल्ल्याक तो विश्वासी म्हणून परगट करचे खातीर आमकां तो पाव म्हणून ते मागणें मोगाळ भावान बेनिनो देव ह्या इस्रायल प्रजा देवा समोर दवरता आनी अखेरच्या वाक्यांत कितें सांगलेलें आसा तें अखेरचें वाक्य हांव वाचून म्हजो नियाळ हांव सोंपयतां 22ನೇ ओळ 22ನೇ ओळीन कितें सांगलां म्हळ्यार राष्ट्रांच्या मुर्ती मदलीं खंयचीय पावस धाडूंक शकता राष्ट्रांत इतली मुर्ती आसा तो कोणीय पावस धाडूंक शकनात ह्या वरवीं इस्रायल प्रजा कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमी अन्य देव आसात बाल देव आसा ताका सगळे आमी सांडटा दे आर युजलेस म्हणटात त्या देखून मोकळ भावन आमचे मदें थोडे पटी आसा पळय मस्त जाणां आसा ह्या त्रियेक देवा थंय रावच्या बदलाक येवच्या बदलाक कोणेंय सांगलें देखून अन्य देवाक पातयेवची अन्य देवा फाटल्यान वचचीं आसा अनलेस आमचें 100% विश्वासीपण ह्या देवाक आमी दिल्ल्या शिवाय मोगळ भावानो आनी भयणीनो ह्या देवाची सकत ह्या देवाची मजत आमी अनुभव करूंक शकना आनी त्या देखून ते म्हणटा राष्ट्रांचे मुर्ती मदली खंयचीय पावस धाडूंक शकतात ना तांकां सकतच ना विचारता मोळब ऑप्शन्स पावसा शिवर घालूंक शकता गे आदल्या फावटी जुना वेळार आमकां कितें सांगलें ह्या फावटी पावसत ना दुकोळ पावस उणो आसा वय पूण आमकां जाय पुरतो पावस आमकां देवान दिला लोकांनी सांगलें जाल्यार ताणें सांगलेल्या प्रमाणे दुकोळ येवं ना न्ही गे दुकोळ येवं ना ताच्या उपरांत थोडे फावटी आमी पळयता DC रजा दिता फाल्यां मस्त पावस आसा पूण कालें जाता पावस दिल्ल्या दिसा वतात म्हणून मस्त जाणां तमाशे करतात पूण DCक एक कालें म्हणटात एक हें आसा कालें एक जबाबदारी आसा त्या देखून तो दिता ताका कांय गुत्तो ना पळय यू ऑल्सो कॅनॉट प्रेडिक्ट नो बडी कॅन प्रेडिक्ट त्या देखून हांगासर विचारलेलो आसा मळब ऑप्शन्स पावसा शिवर घालूंक शकता की ना ताच्या उपरांत अखेरीक म्हणटा हें आमी म्हणूंक जाय आमच्या कश्ट नसतांत मोगाळ भावना बीन तें कितें म्हळ्यार ही उतरां तुमच्या मतींत उडासान दवरा सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं एकलोच हें करताय न्हय आमी तुजेर विश्वास दवरता कित्याक तूं एकलोच हें सगळें करताय आमी म्हणया मोगाळ भावनान बेनिनो आज आमचें जिवीत आमी हाडून आयल्या आमच्या जिवितांत येवच्या कश्टांक नश्टांक आनी उणापणांक जायते फावटी आमच्या आनी आमच्या बोवारीच्या आमच्या पुर्वजांच्या पाता कारण आमी पाता केला आमी वळखात आनी तुज्या नांवां खातीर तुज्या महिमेच्या सिंहासनाक आत्मान जायना जावच्या खातीर आनी तुवें आमच्या पुर्वजांक केल्ल्या त्या सल्ल्याच्या करारा खातीर आमकां तूं लागीं सर आमची पातकां बोगस आमचें तें काकूळ तूं दाखय आनी आमी हेर खंयच्याय देवाक सकत आसा म्हणून पातयेना बदलाक तुका मात्र सकत आसा म्हणून आमी पातयेता आनी तूं मात्र आमच्या जिवितांत सगळें तूं बरें करूंक शकताय म्हणून आमी तुजेर मात्र विश्वास दवरता म्हणून म्हणया आनी अशेंच आमी जियेवया आनी तो व्हड मोगाळ भावना बेनिनो ह्या देवातान भरपूर कृपे बेसावां भरपूर कृपे आशिर्वादां आमकां फावो जातेलीं आमेन अर्गां तुका सुम्या जेजू
तुका सुम्या Hoglap tuka sumya Jesu. Hoglap tuka Stuti tuka sumya Jesu. Stuti tuka Vandan sumya tuka sumya Jesu. Vandan tuka Mahima sumya tuka sumya Jesu. Mahima tuka Aradhan sumya tuka sumya Jesu. Aradhan Hallelujah. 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 Amen sumya standi berpudiya. येगडे बर माऊन रावून देवा आमकां पाव तुजेर आमी विश्वास दवरला तुजेर पातीने दवरून आमचे खातीर आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर विविध गरजांनी आसलेल्या खातीर आमी येदोळूस मागलां तुजेर मात विश्वास आमी दवरला आमचे कश्ट तूं मात्र पयस करूंक शकताय आमच्या जिवितांत तूं मात्र बरेंपण हाडूंक शकताय आमच्या जिवितांत जाल्ली ती लुकसाण तूं मात्र भरती करूंक शकताय आमच्या जिवितांत असलेले वणेपण तूं मात्र पयस करूंक शकताय आमच्या जिवितांत कितें सोडून जालां तें तूं मात्र सारकें करूंक शकताय आमच्या जिविताचो आमच्या भुरग्यांचो आमच्या कुटुंबाचो फुडार तुज्या हातांत मात्र आसा दुसऱ्या कोणाच्याय हातांत ना आमच्याय हातांत ना वय मगाळा जेजू हो जावन आसा आमचो विश्वास हो जावन आसा आमचो भावार्थ आनी त्या भावार्थाक लागून आमचेर तुजी राजवडकाय तूं चलय आमचेर तुजो अधिकार तूं चलय आनी आमचें जिवीत सदांच सांबाळ वर आमकां आतां तुज्या कृपे बेसावांनी बर आमकां आमच्या कुटुंबादारांक आमी मोग करतल्यांक हर एकल्याक आमच्या देशाक आमच्या राष्ट्रांत आनी कोण कश्टांत नश्टांत आसा तांकां सगळ्यांक तुज्या कृपे बेसावांनी बर म्हणून मागून हें गीत आमी गायता येद्या वडा सक्रामेंता Media voda sacramenta Sastanaman kuruya Turvilya त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्वा पावताचे बदिव्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्वा पावताचे बदिव्या जसे बापाक तसे पुता उल्हासाने स्तुती पूर्वी महिमा ससनाक ससना एका थाळ्यान हरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समीना वाटा तुका दोगांयच्या स्पिरिता समीना वाटा प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना